सारा जाणटी जाल्ली आसली, पूण जी बासावणी देवान आब्रामाक दिली ती देवान विसरूंक ना. मोगळ बाबण, रोमकानाच्या 4थ्या आविसरांत 1 ते 5 वळींनी आमी आब्रामाच्या भावार्था संबंदी पळयल्लें आसलें. तर आतां आमी दाविदाच्या भावार्था संबंदी दाविदा संबंदी पळोवया. तर वाचूया रोमकानाचो 4थो आविसर आनी 6वी वळ. देखूनच कोडण्याविरें देव नितिवंतपण फावो करता तसल्या मनशाक दावीद बागी अशें परगट्टा. दावीद सुमर्थी प्रमाणे चल्लो. आब्राम सुमर्थी प्रमाणे चलोंक नासलो, कारण ताच्या काळार देवान सुमर्थ दिवंक नासली. देवान ती ताका दिवंक नासली, तर सुमर्थ मोजेसाक देवान दिल्ली आसली. आब्रामाच्या 400 वर्सां उपरांत देवान ती मोजेसाक दिल्ली आसली. दावीद जरी सुमर्थी प्रमाणे चल्लो, तरी सुमर्थ दाविदाची सुटका करूंक शकली ना. सुमर्थ पाळून दाविदाचो केदींच सांबाळ जावचो नासलो. खरें पळयल्यार दाविदा कडेन खंयचेंच बरें काम नासलें. ताजीं कामां पळयल्यार कंटाळ येवपाची. म्हणून नितिवंतपण हें कामां पासून वेगळें जावन आसलें. रोमकाराक चीट 4थो आविसर आनी 7वी वळ आमी पळोवया. ज्या मनशांची खोटेपणां बोगसल्यांत, म्हणजे पातकां बोगसल्यांत, आनी जांच्या पातकाचेर दापणें पडलां ते मनीस भागी. मोगाळ बाबणानो, स्तोत्राच्या 32व्या आविसरांतले पयले वळीन जर आमी पळयलें तर अशें दिसून येता, गुन्यांवांचें बोगसणें जर मेवलें, पातकाचें खोत जर धुवन काडलें, तर मनीस कितलो भागी. हें स्तोत्र दाविदाचें जावन आसा. ताणें तें बरयलां. जी पश्चातापाचीं स्तोत्रां आसात तातूंतलें हें एक म्हत्वाचें स्तोत्र जावन आसा. तशेंच 51वें स्तोत्र म्हणजे 50 आनी 1वें स्तोत्र सुद्दां खूब म्हत्वाचें जावन आसा. दाविदान केल्लें पातक आनी ताणें केल्लो पश्चाताप हें सगळें आमकां तातूंत पळोवंक मेळटा. जांच्या पातकाचें बोगसणें तांकां फावो जालां ते बागी जावन आसात. आतां ह्या सुवातेर तुमकां एक प्रस्न विचारा, आनी हो प्रस्न जर तुमकांच विचारलो तर तातूंत जवाबूय तुमकांच मेवतलो. आयज तुमच्या पातकाचें बोगसणें तुमकां फावो जाल्लें आसा काय ना? जो जाल्लें आसा तर तुमी बागी. जावंक ना जाल्यार तें कित्याक जावंक ना हें तुमी आयज तुमकां विचारा. तुमी दोनया जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरूंक ना, त्या पासत तुमच्या पातकाचें बोगसणें तुमकां मेळूंक ना. मोगाळ बाबणानो, खरेंच आयज संवसारांत जरी दूख आनी त्रास सगळ्यांच मनशांक आसले, तरी कोणेच निराशी जावपाची गरज ना. कारण आयज सुमर्थ ना, तर देवान आमकां कृपा दिल्ली आसा. दोनया जेजू क्रिस्ताचे कृपे उद्देशी आमी ताजेशी येवंक शकता. आमच्या पातकाचें आमी बोगसणें मागूंक शकता. आमची पातकां आमी ताज्या मुखार कबूल करूंक शकता. ज्यो चुको जाणा जावन न्हय तर चुकोवन जरी जाल्या तरी ताजें आमकां बोगसणें मेळटलेंच. दोनया जेजू क्रिस्ताचे वरवीं हें सगळें घडटा. जेजून आपणाचें रोगज तांच्या पासत वारयलें. आयज ह्या रोगताचो हिशोब आमचे कडल्यानूच तो घेतलो, कारण आमी ताजेर विस्वास दवरतात काय ना हेंच म्हत्वाचें जावन आसा. ताज्या रोगताचें मोल आमी जाणा जावंक जाय. मोगाळ बाबणानो,
रोमकारांक चीट 4 विसोर आनी 8 वळीन कितें बरयलां तें आमी पळोवया. ज्या मनशाचो देव गुन्यांव करिना तो मनीस बागी. दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार संतोश बरीत जो मनीस आसा ताज्या खात्यांत देव त्या मनशाचें पातक घालिना. दावीद व्हड पातकी मनीस जावन आसलो आनी देवान ताजें पातक कोडेक काडलें. नाथानान येवन ताजें पातक ताका उदकें करून दाखयलें, पूण ताणें ताका देवाचो संदेश धाडलो आनी सांगलें, देवान तुजें पातक पयस केल्लें आसा, तूं मरचो ना. तरी पूण दाविदाक खास्त मात फावो जाली. नातानान जेन्ना गरीब मनशाची आनी ताज्या मेंढराची गजाल दाविदाक सांगली तेन्ना दाविदान त्या मनशाची न्हीद त्याच वेळार केली. पूण तो मनीस आपुणूच जावन आसा हें मात ताका खबर नासलें. ताजी न्हीद ताणेनूच केल्ली आसली आनी त्या मेंढराच्या बदलेक ताणें 4 पट फारीक करूंक जाय आसलें आनी हाजें फारीकपण दाविदाक दिवचें पडलें. दुसरें सामुएलाचें पुस्तक 12 विसोर आनी 6 वळीन आमकां तें दिश्टी पडटा. दाविदाची 4 भुरगीं मरण गेल्लीं आसलीं. बेतशेबाचो पूत, ताजो पयलो पूत आमोन, आबशालोम आनी आदोनिया. दाविदाक ताज्या जिवितांत सदांच दुखूच भोगचें पडलें. पूण दाविदाचें पातक मात देवान बक्षिल्लें आसलें. ताजें पातक आनीक कोणें तरी आपणाचेर घेतलें म्हणून तो म्हणटा, ज्या मनशाचो देव गुन्यांव करिना तो मनीस बागी. आब्राम वावार्थ वरवीं नितीवंत जावंक पावलो. रोमकारांक चीट 4 विसोर आनी 9 वळ. ह्या वळीन अशें सांगलेलें आसा तें आमी पळोवया. आतां आमी परत आब्रामा कडेन वचुया. आब्रामाची सुन्नत जावचे पयलीं ताका नितीवंत असो थारायल्लो आसलो. रोमकारांक चीट 4 विसोर आनी 10 वळ. देवान ताका बासावणी दिली. देवान जो करार ताजे कडेन केल्लो तो फकत तोंडान केल्लो करार जावन आसलो आनी त्या वरवीं आब्रामान देवाचेर विस्वास दवरलो. आब्रामान देवाच्या उतराचेर जसो विस्वास दवरलो तसो देवाचेरूय दवरलो. रोमकारांक चीट 4 विसोर 11 ते 13 वळींनी आमकां अशें दिसता, ताणें म्हटलें, आब्रामान सुन्नत जाल्ल्या लोकांचोय बाप जावचो, पूण फकत ते सुन्नत जाल्ले आसात म्हणून न्हय, तर आपलो बाप आब्राम सुन्नत जावंक नासतना ताजो भावार्थ व्हड जावन आसलो. मोगळ्या भावणान देवान सुन्नतीचो करार करचे पयलीं ही बासावणी आब्रामाक दिल्ली आसली. ताणें फकत देवाचेर विस्वास दवरलो. रोमकारांक चीट 4 विसोर 14 ते 16 वळींनी आतां आमी पळोवया. मोगळ्या भावणान देवान आब्रामाक फकत विस्वासाच्या आदाराचेर सोडवण फावो केली. आतां दुसऱ्या एका म्हत्वाच्या गजाली कडेन आमी पळोवया. तर आब्राम खरेपणी पुनर्जीवनपणाचेर विस्वास दवरतालो आनी ताकाच लागून तो नितीवंत जावंक पावलो. त्या काळार आब्रामान आनीक कित्याचेरूय भावार्थ दवरूंक जातालो, कारण ताका कोणूच दिसूंक ना. ताणें कोणाकूच पळोवंक ना. ताणें कोणाक हातूय लावून पळोवंक ना. पूण ताणें खऱ्या आनी जिवंत देवाचेर भावार्थ दवरलो, जो ताणें आपल्याच्या काळजान देवाचो मोग दवरलो. त्या उद्देशींच ताका भावार्थाचो बाप जावचें हें देणें फावो जालें. हें खूब म्हत्वाचें जावन आसलें. आयज मनीस देवाक पळोवन विस्वास दवरता, देवाचो अनुभव घेवन विस्वास दवरता, पूण जाणें देवाक पळोवंक ना
तांचो भावार्थ खूब व्हड जावन आसा, कारण ताणें पळोवंक नासतना ताचेर विस्वास दवरलो देखून. ताणें आपलो बोरवोचो ताचेर दवरलो. आपणाचो पूर्व विस्वास ताणें ताचेर दवरलो. ताणें ताची भक्ती केली. आतां पळयात, देवाक मोहिमा दिवच्या पासत मनशाक ताणें उत्पन्न केलो, पूण त्याच मनशान देवाची आज्ञा मोडली. ताच्या विरुद्ध ताणें पातक केलें. मोगा इश्टानो, खरें सांगचें जाल्यार देवाक मोहिमा दितलो जाल्यार एकूच वाट जावन आसा, आनी ती म्हणजे ताचेर पूर्ण भावार्थ दवरप. तुमी देवाक मोहिमा जर दितले तर ताचेर भावार्थ दवरूनच ती तुमी ताका दिवची पडटली. रोमकाराचो 4 विसर आनी 21 ओळ. देवान दिल्ली बासावणी देव पूर्ण करूंक तयार आसा, आनी तो ती पूर्ण करताच. आब्रामाचो भावार्थ देवान पळयलो आनी देवान तो मानून घेतलो. देवाक खंयचेंच काम कठीण न्हय. सारेच्या मेल्ल्या कुसव्यान ताणें भुरगो उत्पन्न केलो. केदी व्हड गोवायकी सारा जाणटी जाल्ली आसली, पूण जी बासावणी देवान आब्रामाक दिली ती देवान विसरूंक ना. देवाच्या वेळा प्रमाणे तांकां ताणें भुरगो दिलो, आनी होच भावार्थ आब्रामाचो वाडत गेलो. आब्रामान देवाचे भावार्थ दवरलो आनी त्या प्रमाणे ताका फावो जालें. आयज तुमचो आनी म्हजो भावार्थ देवाचे कितलो आसूंक जाय हें आमी पळोवंक जाय. आमी भावार्थान चलतात की आयज आमी आमचे नदरेन चलतात हें आमी पळोवंक जाय. जर आमी नदरेन चलतात तरी आसतना आमी पडटात, पूण भावार्थ वो केदींच तुमकां पडपाक दिवचो ना. आब्राम भावार्थान चल्लो आनी तो केदींच पडलो ना. ताका नदर आसली, पूण तो नदरेन चल्लो ना. मोगा बापणानो, रोमकाराच्या 5व्या आविसरांत सुरवेक आमकां कितें पळोवंक मेळटा तें आतां आमी पळोवया. 5वो आविसर आनी पयल्यो 4 वळी आतां आमी पळोवया. जाणें ही चीट इतली पासून वाचून पळयल्ली आसा आनी तांच्या मनांत उत्पन्न जाल्ल्या प्रस्नां पैकी हो एक प्रस्नाचो जबाब जावन आसा. रोमकाराच्या 5व्या आविसरांत तो आमकां ताचो जबाब पळोवंक मेळटा. ताणें आमकां सांगलां की क्रिस्ताच्या वरवीं आपणाचें थारण जालां. ताणें आपले पासत कुर्साचेर व्हड किंमत फारीक केल्ली आसा. ताणें पातकी मनशाक आपणाच्या रोगता वरवीं नितळ केल्लो आसा. आयज जाणें थारण जोडून घेतलेलें आसा तें खंयच्याय मनशा वरवीं न्हय, तर दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं ताणें थारण जोडून घेतलेलें आसा. आतां ज्या प्रस्नाचो जबाब पावलो दिता तो प्रस्न असो आसा. आतां आमी ह्या स्वातेचेर म्हणजे पृथ्वीचेर आपणाच्या पासत कितें करतात आनी आमी कितें जोडटात आनी आमचें थारण आमी कशें करून घेतात. जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरल्या शिवाय खंयच्याच मनशाक थारण फावो जावचें ना. खंयच्याच मनशाक नितीवंतपण फावो जावचें ना. नितीवंतपण आनी थारण हें फकत दोनया जेजू क्रिस्ता उद्देशींच आमकां फावो जातलें. तूं संवसारांत खंयी चल, जर तुका जेजूचेर भावार्थ ना तर थारण तुज्यान विकतें घेवंक जावचें ना. तुज्यान तें खंयच्याच मनशा कडल्यान घेवंक जावचें ना. थारणाचें देणें फकत दोनी जेजू क्रिस्त आयज दिता. आयज तुका जायतें संकश्ट आसा, जायत्या दुखांतल्यान तूं वेता, पूण तुजी सुटका जावंक ना हें तुका सोजमना. मनशाची सुटका जावंक जाय. कित्या पासून मोगाळ बावा? मनशाच्या पातका पासून ताची सुटका जावंक जाय. खरेंच दाविदाक शांती नासली दाविदान केल्ल्या पातका वरवीं. दाविदान
देवाच्या लागीं रोडोन मागणें केलें आनी देवान ताजें मागणें आयकलें. देवान ताजीं पातकां मोजून दवरूंक ना, पूण ताजी सुटका केली. आयज तोच देव आपणाच्या पुता वरवीं तुका आनी म्हाका पळयता. तुजें आनी म्हजें जिवीत ताज्या मुखार उक्तें आसा. आमी केन्नाय येवन ताज्या मुखार रोडोन आमच्या पातकाचें भोगसणें मागूंक शकता. ज्या संकश्टांतल्यान आमी वेता, ज्या वाटेंतल्यान आमी चलता, जी काळखाची वाट जर आयजूच आमी सोडली, तर देवबाब आमकां व्हड उजवाड फावो करता. आनी हो उजवाड जावन आसा दोनी जेजू क्रिस्त. ताणें तुजो आनी म्हजो मोग करच्या पासत ताका ह्या संवसारांत धाडलो. ताका ताणें खुर्साचेर मारलो, तुका आनी म्हाका थारण फावो जावच्या पासत. मोगा बाबडनो, हें थारण हें कितें? थारण जावन आसा आमच्या पातका पासून आमकां सुटका. ह्या संवसारांत सुटका दिणारें नांव आनीक खंयच ना. जर आमी पातक करीत तर मरण हें आमकां आसात. तर तुमी म्हणटले, पातक कसलें? सगळेच तर पातकांची येतात. मोगा इश्टानो, दुसऱ्याच्या जिविता कडेन तुमी पळोवं नाका. तुमी तुमच्याच जिविता कडेन पळया. तुमच्याच जिविताची जोडटी तुमकां दिवची पडटली. तुमच्याच कुडण्याची जोडटी तुमकां दिवची पडटली. दुसऱ्याचें फारीकपण तुमकां दिवचें पडचें ना. दुसऱ्याचें फारीकपण दुसरे दितले. आयज तुका आनी म्हाका शांतीचें आनी समाधानाचें जिवीत जाय. आनी त्याच पासत आमी ह्या आनी त्या सुवातेचेर वेतात, तरी पूण आमकां शांती मेळना. कित्याक ज्या सुवातेचेर तूं आसा, त्या सुवातेचेर जिवंत आनी खरो देव आसा. तो मरूंक ना, निमूट मरूंक शकना. आयज जेजू क्रिस्त तुजो मोग करता. ताका जाय 2 उतरांनी तुवें मागणें केल्लें. कसलें मागणें हें? तुवें अशें म्हणूं येता, दोनया, हांव एक पातकी. ह्या वेळार तूं म्हाका बोगोस. म्हजी पातकां हांव तुज्या मुखार कबूल करतां. म्हाका तुज्या रोगतान नितळ कर. जरी हें ल्हान जर मागणें आयज तुजें जालें जाल्यार आयजूच तुका नवें जिवीत मेळटलें. मोगा बाबणानो, खरेंच हांव जाणा तुमकां जायतें दूख आनी त्रास आसा, पूण आमी खंय वेतले? आयजूच आमी आमच्या पातकाचें भोगसणें मागुया आनी नितळ जावया. तर मोगा बाबणानो, आयच्या ह्या कार्यावळी उद्देशी देवान तुमकां जायतो आशिर्वाद दिलो अशें हांव समजतां. आनी जरी तुमची कसली मागणी आसा जाल्यार आयजूच ती चीट बरयात आनी म्हाका कळीत करा. हांव तुमच्या पासत मागणें करूंक पळयतां. तर ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.